like, subscribe and get notified. Residents of Karapur Sarwan prevented a truck from disposing of garbage in the river and the open on Thursday night. Unknown to the locals, leftover food from nearby food chains and residential area were purportedly being disposed of in the dark, which resulted in an unpleasant stench. Locals caught them red-handed, reported them to the police and filed an official complaint. आणि त्याच्या फाटून आमकां वास येना बरोबर आमी सगळे जाण अरे वास येयलो म्हणून गाडी पळोवया तरी म्हणून सकयल गेले. पळय जाल्यार तेणी ते सगळे बकेट भरलेले, नुस्तें भाजी सगळे शीत आनी रोस सगळे मिक्स जाल्ले ते काडून भितून गाडयेन तशें जाल्ले. आमी फाटोफाट वचून आमी तेणी तो व्हिडिओ काडलो. व्हिडिओ काडटकूच तो ड्रायव्हर आनी ती तेच्या बरोबर दोग जाण आसले, ते कॅबिनान आसले तेच्या आनी ड्रायव्हर चलयतालो. तेणी आमी सांगलें ताका बाबा खंयच्यान येयला तूं? ना आमच्या पात्रांक फोन करता. पात्रांक फोन केलो. पात्रांक तेजो नुस्तेकार म्हणून कारापूर तिस्कार तेजें शॉप आसा तेजो कचरो आनी तेजो ते नुस्तें सगळें आसलें भितून. तो आयलो. मागीर तो आयल्या उपरांत तेणी सांगलें आपली गाडी आपल्या प्लॉटान आपूण उडयता. तुमचें कितें तुमच्या प्लॉटान उडयला? आमी सांगलें ताका आमकां बाबा वास येता, 4 दीस जाले आमकां वास येता. आमकां खबर नासलें पण तुजो कचरो कितें येता आमकां वास येता म्हणून तुजी गाडी आमी सीज केली आमकां आडयली. म्हणून तेज्या उपरांत आमी 112 नंबराक आमी कॉल करून सांगलें की अशें अशें आमकां वास येयला आनी अशी आमी ती स्क्रॅप उडयता पळय जी कचरो उडयता भितून नुस्तें आहा सगळें आहा अशें आहा त्या बरोबर तुमी येवन कितें तें पळयात म्हणून. त्या प्रमाणे ते आयले. तेणे येवन मागीर पुलीस सांखळी पुलीस स्टेशनाचेर तेंच्यांनी सांगलें की रिपोर्ट केलो की थंयच्यान पुलीस तेंचे येतले म्हणून. मागीर त्या उपरांत PI साहेब येयलो. तेंच्यांनी येवन तेंचें सगळें चॅकींग केल्लें आसा आनी ती गाडी तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनार सगळी येयल्ली आसा. फुडलो स्टेटमेंट आतां कितें करतले तें त्या पुलिसांनी करपाचें. आमचे हांगा ब्रह्मेश्वर देवस्थान कित्येक वर्सां जाली की हांगासर आमी एक दर वर्षी एक पुजा करता. आयज आमी कितले दीस जाले की ह्या पुजेच्या निमतान आमी हांगा पेंटींग जावं बाकीचें कितें करपाक लागून आमी हांगा आयिल्ले. पूण अशें दिसून आयलें की कोण तरी हांगा कचरो हाडून उडयता. आमी 2-4 दीस जाले की हांगा साफ सफाई चालू आसतना आमकां वास येतालो पूण आमी तितलें लक्ष दिलें ना. आयज एक अचानक गाडी येयली की गाडी आमची लोकलूच नुस्तेकार म्हणून कारापूर तिस्कार एक तेजें शॉप आसा आनी तेजें केटरिंग चलता आनी तो कचरो हाडून ह्या आमच्या वाळवंटी नदीन हाडून उडयता. ती आयज आमी रेड हँड गाडी धरलेली आसा आनी PI आनी PSIन ती गाडी एटेच केल्ली आसा. आतां फुडें आतां कितें जातलें तें आतां मागीर पळोवपाचें. नुस्त्याचे धंदो तशेंच चिकनाचो धंदो करतात जावं बाकीचे केटरिंग जे धंदो करता तांकां म्हाका सांगपाक जाय की जे तुमचे चिकन वेस्ट आसा जावं नुस्त्याचे जे वेस्ट आसा जावं तुमचे केटरिंगाचे वेस्ट आसा ते आमची गार्बेजीची गाडी पयऱ्यान येता. तेंचे कडेन तुमी चिकन वेस्ट जो आसा जावं नुस्त्याचो वेस्ट जावं बाकीचे जे वेस्ट आसा ते तुमी तेंचे कडेन सुवादीन करचे. आमचे वाळवंटी सारके न्हय ते उडोवन तुमी आमचो परिसर घाण करपाचो ना. आनी जरी आमकां अशें कोण दिसले की जो चिकन वेस्ट जावं नुस्त्याचो वेस्ट आसा ते अशें भायर उडयता जावं नदीन उडयता जाल्यार तेजेर आमी कडक कारवाई करतली. 10 दिसां वयर खोंकली मारता, जोर येता, अकस्मात वजन देंवता, दुबावान जिये नाका. आयजीच लागशिल्ल्या हेल्थ सेंटरां वच आनी TBचो टेस्ट करून घे. TBचें निदान जालें जाल्यार भियो नाकात. तुमकां पुराय बरो करपाक आसा भलायकी खात्याचो साथ. TB चॅम्पियन निक्षय मित्र दिता मदतीचो हात. भिवू नाका रे तूं. TBचेर करया मात. 6 म्हयन्याचो उपचार अजिबात चुकोव नाकात. वेळार घेयात वखदां मागीर बिंदास जगात. TB विशीं जागृत जावंक पळोव नाका कोणाची वाट. आरोग्या साथी डावनलोड कर आनी कर नवी सुरवात. म्हज्या समेस्त गोंयकारांनो, भलायकी खातें मारता तुमकां उलो. आरोग्या कडेन करूं नाकात फकाणां. जाणून घेयात TBची लक्षणां. जागृत जावया, गोंय TB मुक्त करूया. गोंय मुखार सरता, TB दुयें सरता. गोंयकाराच्या भलायकेची सरकार काळजी करता. खोकली जोर आयल्यार, वजन कमी जाल्यार हेल्थ सेंटरान येयात आनी टेस्ट करून घेयात. TB सारक्या दुयेंसाचेर करूं येता मात. फुकट तपासणी, फुकट चाचणी, फुकट वखदांचो साथ. आमच्या खातीर भलायकी खातें झुजता रे दिसरात. 6 म्हयन्यांची वखदां घेवन जगुया बिंदास. जागरूक जावया, गोंय TB मुक्त करूया.